सुशेगाद हो आळशीपणा न्ही, इट्स अ वे ऑफ लायफ. म्हणजे एक सातिश्वेत जाल्ली एक वे ऑफ लायफ जंय गोंयकारांक खूब कितें करपाचें आसाच. म्हणजे गोंयकार एम्बिशियस आसाच अशातलो भाग ना की गोंयकार आसा तातून हॅप्पी आसा किंवा तातूनच तो उरतलो. पूण तरी आसतना आपल्याक सगळें मेळ्ळ्या उपरांत एक सगळ्यांच्या सांगातान सुशेगाद रावपाची जी गोंयकाराची वृत्ती आसा ती वृत्ती म्हाका दिसता इट्स अ आयडेंटिटी गोंयची. आनी ताका लागून गोंय वेगळें आसा की कोणी म्हणटा की गोंयान तू खंयच्याय टायमार कोणागेरूय भितर सर तू उपाशी भायर सरचो ना. तो मागीर कोणी मनीस असो किंवा वाटेर तुका कितें गरज पडली जाल्यार अक्षरशः तुज्या हाताक धरून तो तुका जंय वचपाक जाय थंय पावयतलो. हो जो गोंयचे एथोस आसा किंवा गोंयची जी वळख आसा, गोंयचे जे एका तरेन काळीज आसा ते द वॉयसांतल्यान मुखार हाडपाचो आमचो खूब प्रामाणीक प्रयत्न आसतलो. The Voice for Goy.